बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकावर स्वर 4:12 वोळ Acts 4:12 कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. वैमगचनो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे भोव पवित्र नांव ताचें स्मरण आज आमी करता. तेच सुम्या मुखार आमी येवया, ताका नमस्कार करया, आराधन करया, गाऊन गीत 825 पेज 32 आराधन आराधन जेजू सुम्या. आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. सर्पोद्वेदारा जेजू आराधन तुका, दैन्यदातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. वै सोम्या तुका आराधन मान आणि महिमा आमी करता. सर्गी संवसारी पाताळी हरी एकली तुझे मुखार दिमी मोडतात. आज आमी तुझे मुखार येता, दिमीर पडोवन नमस्कार कर. तुका आमचो समी म्हणून वळखू, सोडवंदार म्हणून वळखू. तुझ्या भोव पवित्र नावाची सकत बोळ वळखून तुका आराधन करता, मान करता. सम्या तुका आराधन मान आणि महिमा. बोऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा रातच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळिस्ता जेजू आराधन तुका, स्वादिक बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन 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 जेजू सोम्या, स्तुति आणि महिमा जेजू सोम्या. निरंतर सोम्या आराधन करे. सर्गी दळबारा सुवे मिळून बरी माय सांजे बाब सुमे सांदव संगत मेळलेली आमी एका मोनान काळजा आमच्या सुम्याक आमच्या सोडवंदरा आराधन मान आणि महिमा आमी दिवया. सोडवंदरा जेजू आराधन तुका, सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका. दुबळ्यांक आदार जेजू आराधन तुका. दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
serbo morto tu Riam shigadi mani saloi Unyaru pagala zalzatai Kasamaradan manani mai masadan sarvada Hallelujah Filippigaranचे पत्रावर स्वर 2 सुवितावनो 11वी ओळ Philippians chapter 2 verses 6 to 11 देवाचे उतर आमकां आयकूंक मेळटा क्रिस्ताची ल्हानवी काय आनी व्हडवी काय सैमान तो देव तरी त्या समाज संपन्नाक तो लबडोन रावलो ना मगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून देवान ताका तिवूंस उबारलो आनी सर नांवां प्रास व्हडते नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगडी जय म्हण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणून सुमे पळय मगाळ बाबा आनी भयणी जेजू क्रिस्ताचे भोव पवित्र नांव ताचें स्मरण आमी करता जेजूचें नांव व्हडतें जावन आसा ताचें नांव आमी उस्सारल्यार पुरो भावार्थान पातयेनेन सत्मानून जेजूच्या नांवाचो अर्थ आमकां कळीत आसा जीजस म्हणलो शब्द तें नांव यहोशुआ म्हणल्या शब्दांतल्यान येता ताचो अर्थ गॉड इज माय सल्वेशन देव म्हजी सोडवण करता रोमाकारांचें पत्रावर स्वर 10 आमी वाचल्यार 11वी ओळ पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सत्मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना आनी 13वी ओळ रोमन्स 10:13 म्हणटा पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हरी एकलो तारण जोडतलो हरी एकलो असो कोण जेजूचें नांव उलो मारता जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरता ताका सोडवण मेळटा ताका तारण मेळटा तर आज आमी सुमया करगां दिवया जेजू एक व्हडतें देणें आमकां ताचें नांव भोव पवित्र नांव आमी उलो मारल्यार पुरो त्या नांवाची स्तुती केल्यार पुरो पातयेल्यार पुरो उसारल्यार पुरो आमकां सोडवण मेळटा तर आमी हें गीत गावया पुरबायेचें E44 पेज 133 जेजू कलतो जालो ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया सर्गीतावून तू संसारी आयलोय सैबान देव तरी मोनीस तू जालोय राया सोराय तू दुर्बळ जालो गुलामाचे रूप घेऊन तुकाच तुवें ओपून दिलो जेजू कलतो जालो जेजू विधेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत जेजू कलतो जालो जेजू विधेय जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति वोसू बालो सर नावा प्रस्वरते नाम देवो देखून देवान ताका अति ओसो मारलो सर नावा प्रस्वरते नाम देवो सर नावा प्रस्वरते नाम देवो खुशी वेली हरी एक दिली भगवजय म्हूण ताच्या नांवा खुशी वेली
खरी एक दिवी भागवसई मोठाच्या नावा. वै समयात संतोष पावया त्याच्या नावात आम्ही अभिमान बघूया. तुझ्या सरपणादास आम्ही राहूया. असे नाव ओढते ते सर बळवंत नावाची सकत पदवी महिमा ओढते. अशा नावाक आज आम्ही महिमा दिल्या. अशे नाव आम्ही उसारून जाय जाल्ले नाव परगडी सई जाल्ले नाव. वैदेवा बाप्पाच्या महिमेक जेजू ख्रिस्त एकलो सोमी म्हणून सुरवंदार म्हणून आज आम्ही ताचे समोर आयिल्ले. त्या नावाची ओडवीक आम्ही साखया परगड्या नावाचेर आमचो विश्वास सोडून अभिमान सोडून ताका महिमा सांग. परगटी सई मन हर एक जीवे देवा बापाचे महिमेक जेसू ख्रिस्त आमचो सोमीमो सर्ग संसारी आनी पाताळी गावून सोमियाची वडवी. जेजू खावतो जालो जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. जेजू खावतो जालो जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति वोसू बांदलो सर नावा प्रस्मुरते नाव दिवो. देखून देवान ताका अति वोसू बांदलो सर नावा प्रस्मुरते नाव दिवो. सर नावा प्रस्मुरते नाव दिवो. खुशी वेली हर एक दिवी भागवसई मोठाच्या नावा. खुशी वेली हर एक दिवी भागवसई मोठाच्या नावा. खुशी वेली हर एक दिवी भागवसई मोठाच्या नावा. आमचे दोन्ही हात बाळया जेजूच्या नावाक स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गाणी गुलाम महिमानी स्तुती तुझे नाव वर्सिल्ले जावं. तुझे नाव सदैव सावरते नाम सर पदवेदार बळवंत सुम्याची महिमा आमकां कळीत कर. तुझ्या नावाची महिमा आमची थंय परगड कर. तुका साव स्तुती तुका साव महिमा. We praise your wonderful name. Blessed be your name, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hırsil enzam tuझे नाव सदैव समाधान सदा सर्वदा. वर्ते सर पदवेदार बळवंत तुझे नाव पवित्र तुझे नाव. इतले सोबीत तुझे नाव सर्वोंदिम सत्ता दसले अपूर्वायशन तुझे नाव. We praise you, we thank you, we glorify you. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus our Lord. Jesus our Savior. Hallelujah. वही समयाच्या नावाची स्तुती आम्ही करता. समयाच्या नावाचे पवित्र नावाचे स्मरण आम्ही करता. समयाच्या नावाविषयी कितले सांगल्यारी उणंच मार्कस एवंजेलावर 16, 17 आणि 18 वॉल्ट जुनो आमकां सांगला. शिसांक आनी आमकां सुमेस्तांक आदेश दिता आसतना सत्मानतल्या कसल्या आसुऱ्यांची पदवी मेळटा. म्हजे नांवी ते देवसार सोडयतात. जेजूच्या नांवान देवसार सोडयतले. नव्या बसांनी उलयतले. सोरोप हातान धरूंक शकतले. मारेकार वीक पियल्यारी कितेंच जायना. आनी पिडेसांचेर हात दवरून तांकां बोरी करतले. जेजूच्या नांवान मागल्यार पुरो. सो आमच्या म्हणजे लांदावर 14, 14वी वळ, 15, 16वी वळ, 16, 20 आणि 3, 20 आणि 4 वळ, 14, 15, 16
पटापट एका पटल्यान एक अवस्वरान जेजू आमकां सांगता, म्हजे नांवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव दितां. म्हजे नांवें कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आजून तुमी म्हजे नांवें मागिल्लें ना, मागा. जेजून आमकां शिकयलां, सांगलां ताच्या नांवाची पदवी सकत महिमा कितली. ताच्या नांवान आमी सदांच मागा जाय म्हणून. आनी तेंच नांव बडव्यान बरी खबर हाडलेल्या वेळार मरयेक बरी खबर हाडटा दी एनन्सिएशन बडव्या मुखांतर तें नांव कळीत केल्लें. ताका मातेवस वंजलावस्वर 1:20 आमी वाचता. मातेवच्या वंजलांत अवस्वर 1:20 जेजूच्या जनना विशीं थंयसर बडव्यान सांगिल्लें बरी खबर हाडटा आसतना न्हय बगार झुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडटा आसतना तोच बडवो गब्रियल बडवो मरयेक आपली पतीन म्हूण गे म्हूण सांगता आसतना आनी ताका नांव तें कळीत केल्लें 20:1 ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजूचें नांव सोडवण दिवचें. जेजूच्या नांवान तें सकड आसा. ही घडी भर आमच्या दोळ्या आमी दंबया. आज जेजूच्या नांवाक आमी कितलें मान करता. आज जेजूच्या नांवाचेर आमी कितलें पात येता. आज जेजूच्या नांवांत आमचो अभिमान कितलो आसा. आज मागया आमचें समर्पण करता आसतना. आज जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागल्यार सुमी आमकां दिता. बाबा कडेन आमी मागचें सुमयाच्या जेजूच्या नांवान. हें मंदिर उक्तावण जाता आसतना सयत म्हाका उडास येता. 2004 इस्वेन एकलो भाव हांगासर आयिल्लो जेजूच्या नांवाची सकत पदवी म्हणून शर्मा आयकत आसतना दिमी घाल मागता. दिमी घाल मागिल्ल्या त्या फरा तें पयलें अजाप जेजू न्हू. त्या दिसा हे मंदिराचें उक्तावण जाता आसतना ताणें दाखयल्लें डेमॉन्स्ट्रेशन ताच्या नांवाची सकत पदवी कितें म्हणून. आनी ताच्या हातांत हांव 3 इंचांची सूय भायर येता. आज जेजूच्या नांवान मागतना आमचें तें अजापां जाता. आज आमी बरीं जाता. आज आमकां सुटका मेळटा. आज आमकां शांती समाधान मेळटा. आज आमचें तें कितेंय अस्कत काय उणेपण आसा जेजू ताच्या नांवान आमी मागतना बरीं करता. तर आज कितें आसा सगळें जेजूक आमी दिवया. जाल्यार आमी दिमी घालया. आमचो भावार्थ आमचो बरवसो सुम्या तें चडोवया. सुम्या कडेन मागया. सुम्या म्हजो भावार्थ चडय तुजेर तुज्या नांवाचेर. तुज्या नांवान आज हांव मागतां. तुजें नांव हांव उसारतां. त्या नांवान म्हाका तारण आसा. त्या नांवान म्हाका तूं सुडका दिताय. आय बिलीव हांव पाती येतां. तर जेजूच्या नांवाचें गीत आमी गावया. आमचें समर्पण करया. E48 पेज 135. जेजू तुझें नांव म्हज्या ओंठाचें. जेजू तुझें नांव मेटा मेटाचें. जेजू तुझें नांव सकाळी सांजे. जेजू सदा म्हजेत. जेजू तुझें नांव म्हज्या ओंठाचें. जेजू तुझें नांव मेटा मेटाचें. जेजू तुझें नांव सकाळी सांजे. जेजू सदा म्हजेत. जेजू तुझें नांव उठा बसताना. जेजू तुझें नांव खाता जेवताना. जेजू तुझें नांव विशव घेताना. जेजू सदा म्हजेत. जेजू तुझें नांव उठा बसताना. जेजू तुझें नांव खाता जेवताना. जेजू तुझें नांव विशव घेताना. जेजू सदा म्हजेत. जेजू तुझें नांव सदांच आमचें तें सदैव सहवास. सगळ्या आमच्या कामांनी कश्टांनी आमच्या सुखा दुखांत आमच्या एकसुरपणांत
आमच्या निरासपणान सुलवाने बरी एका वेळाने घडये आम्ही ते उसारो आमकां फावो करचो कृपा दियास कितें आमी बेडिता ते सगळें तुज्या नांवान आशिर्वादीत तुज्या नांवाची पदवी सगत महिमा आमकां खळीत कर आमचे दे आमच्या एका गरजांनी तूं सुमया प्रगट कर May your name be glorified and exalted today, Lord. We pray. जेजू तुझे नाव मुझ्या कामानी जेजू तुझे नाव मुझ्या कष्टानी जेजू तुझे नाव सुखा दुःखानी जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव मुझ्या कामानी जेजू तुझे नाव मुझ्या कष्टानी जेजू तुझे नाव सुखा दुःखानी जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव मुझ्या एकसुरपणा जेजू तुझे नाव मुझ्या दुर्बळकाई जेजू तुझे नाव सरसाडून घालताना जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव मुझ्या एकसुरपणा जेजू तुझे नाव मुझ्या दुर्बळकाई जेजू तुझे नाव सरसाडून घालताना जेजू सदा मुझेत जेजूचे नाव व्हडलें नाव आमी उसारया नावाचे आमी अभिमान बघया नावान आमी मागया कितें आमी आज बेडिता हांव तुमी आशिर्वादीत करता म्हण पातयो ताच्या नांवान आज आमी सगळें ताका बेडोवन आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या सगळो संवसार विविध राष्ट्र हे झुजान सगळीं आसात शांती समाधानान बदलून रावन आमचो देश मनी प्राण कश्टांची आमची भाव भयणी जी कोण आज कश्ट संकश्टांत आसात आज सभा टाळण्या पासान बली जाल्ली आसात विविध आमच्यो गरजो मिसरायिल्ली एक त्या सवा मागणी आमी बेडयता जेजूचें नांव आमी उसारया मागया त्या नांवाचें आमचो बाबत बरोबरसो सोडून त्या नांवान एका मौनान काळजान आमी मागया ताच्या नांवान मागलें आनी दिता म्हूण आमकां बसायलां बसावणी आमचे थंय हरगी एक जारी सामो आज त्या नांवान आमकां सुडका सोडवून शांती समाधान सर तरांच्या बांदपास बंदडेन तें सुमी निवार म्हूण आमी मागया Jesus, your name be glorified. जेजू तुझे नाव मुझ्या बोगणानी जेजू तुझे नाव मुझ्या ओढण्यानी जेजू तुझे नाव मुझ्या ताळण्यानी जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव मुझ्या बोगणानी जेजू तुझे नाव मुझ्या ओढण्यानी जेजू तुझे नाव मुझ्या ताळण्यानी जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव मुझ्या भुरग्यापणा जेजू तुझे नाव मुझ्या जाणट्यापणा जेजू तुझे नाव मुझ्या भूतर प्राय जेजू सदा मुझेत जेजू तुझे नाव जेजू तुझे नाव मुझ्या भुरग्यापणा जेजू तुझे नाव मुझ्या जाणट्यापणा जेजू तुझे नाव मुझ्या भूतर प्राय जेजू सदा मुझेत सगळीं हात बळाया आनी हालेलुया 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 समयाच्या हालेलुया हालेलुया स्तुती करन आमी मागया नांवान तुमकां आशिर्वाद करूं उरपेन करूं आमकां जाय अशी सौख्य सायली सुडका सर्वांक दी हालेलुया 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 Yes, Jesus, bless us in your mighty name. Heal us in your mighty name. Sanctify us in your mighty name. Set us free in your mighty name. नावान सुद्धा सर्वांक शांती समाधान सर आमची देसा सर आमची मागणी आशिर्वाद कोणा खातीर आमी मागता ताचे देसा घाल तुज्या नांवान तुजें नांव सगळें जावं सगळें तुजें नांव सगळें आवडटा ताची पदवी महिमा सगळ्यांक आमकां कळीत कर सगळें प्रगट हालेलुया
Hallelujah, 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 Bagi kami sesungguhnya cendawan angin Israeli ekta sawa, kami berdoa untuk dia Zalma Divasa Acaran Kerci, Stella Maria Mendonça Barkur, Flossie Rodriguez Kulshekar, Daniel Mendonça Kulshekar, Vivek Louis, Ontario, Canada, 13th birthday Swedel Eva Pinto Wamanchur, 63rd birthday Marceline Saldana Fermai, 34th birthday Priyanka Mangalore. Salma Devachi Shubha Sayyidun Kapari Desana Devachi Misnara Shirvadan Chirmakta Argandi Mukam Kamisar Lili de Souza Teresa de Souza Mudarangadi Asher Samuel Urva Parabalai de Sebastian Fernandez Serauli Goa Trevor Pinto Mangalore Jesu Chapo with Kalza Chamana Royston Pinto Anikutam Dubai Maria Maya Chamana Surbesama Merlegati Royston Pinto Anikutam Dubai Balok Jesu Chamana Surbesama Merlegati Regina Pinto KPT Mangalore for all blessings in 2024 Roshni D'Souza Kulshekar Yada Gertesavan Sume Ami Amcha Upkaran Sumeyak Tachanavak Argandivya Padikta Sama Sangeeta Wilfred Fernandez Baindur Barabalai Ke Katir Shobha Anialis D'Souza Berman Roshan D'Souza Puttur Barabalai Ke Katir Chia Tauro Ani Anita Tauro Mumbai Barabalai Ke Katir Sera Tauro Vihar Devadin Zallan Swami Udas Kartam Joseph Pereira Dubai Kutman Salila Sir Sandangatir Juliana D'Souza Kire Kutman Salila Sandangatir Christopher Narona Nikutam Nirmarga Devadin Wilson Seravo Nidodi Birth Remembrance Devadin Matthias and Wilfred Seravo Nidodi Wilfred Siquera Mangalore Almeida Kutman Salilangati Daphne Butello Trasi Birth Anniversary Devadin Jackson Rego Bujpe Pulgandlatma Kati Sylvia Di Costa Kuwait 2nd death anniversary Rita Pinto Mangalore Suresh Navada Bangalore Pulgandlatma Katir Meghna Edel Pinto Mogarnad Kutman Salila Katir Gregoriani Diana Desa Chitra Pumulki Tashense Santosh Vijay Montero Malaysia Devadin Zallan Soudas Amikarta Sana Sasna Suvishevutan Chirmagyani Munia Sasna Suvishevutan Gaya Ismaya Nirantar Prakasan Chirpagondi Samadananti Vishagumdi Amen Dimbigalia Amchir Surta Samanchir Sumyacham Besam Amazon Gavya गीत नंबर ये 38 533 पेज नंबर 33 सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या संतोष भरीत काळजान तुका हसिता तुझे जीवनपण आम्ही समरमता सर्गी जेवणात तुझ्या सोडवोंदारा उपकारां सर तुझ्या अर्गांदिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केला खुर्साच्या मरणांत जिवीत दिला बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाक अर्गां दिवंक, ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. आज आमी जेजूच्या भोव पवित्र नांवाचें स्मरण करता. जेजूच्या भोव पवित्र नांवाचें स्मरण करता. फामाद इंग्लीश रायटर आनी नाटकिस्त विलियम शेक्सपियर ताच्या एका नाटकांत बरयता, वॉट इज इन अ नेम? नांवांत कितें आसा? रोज इज रोज इज रोज. एका गुलोबाक खंयच्याय नांवान आपयल्यार तो गुलोब भोव मोगाळ आनी भोव परमळीत आनी भोव सुवादीक. जेजूचें नांव भोव परमळीत आनी भोव सुवादीक. ह्या जेजूच्या नांवाच्या स्मरण करच्या मिसांत आमी वांटो घेवंक अवकांच आमी तयार करया. आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवाचें भोगसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की सोरपोतेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां भोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या बापा, तुझ्या बावर्त्यांक दयेन उजवडाय आनी तुजे महिमेच्या परजळान तांची काळजां सदां पेटोवन दवर. हे परी ती आपल्या सोडवणदाराक निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजांत थावन ताका एकवटूंक पावो. हे आमी मागता त्याच आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो, देव नित्यवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हरी एकलो देवाचो पूत म्हणून तुमकां कळीत आसूंक जाय. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजा की आमी देवाची भुरगीं संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. मोगाच्यानो, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातले म्हूण जाणाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हरी एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. पाता करता तो हरी एकलो
धर्मद्रोही जाता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना ताचे सवें जियेतलो कोणूच पाताक करिना पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना पातक्याक ताची वळखी ना देवाचें उतार्यें देवाचे बड उपकार श्लोक पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जय ताणें आपणायलां श्लोक पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या सर्व भोवनिवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा उल्हासान गितां गावून ताका अर्सिया श्लोक पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली किन्नरी हातीन घेवन गितां गाया विणे वाजोवन मधुर संगीत करा तुतुरी कोंब फुंकून सर्वेस्परायाक जैत मागा श्लोक पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली उद्गार आणि आमचे मदें जियेलो आपणाक स्वीकार करतल्या सोमेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो असो जुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतिल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळें पळया देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता हांवें म्हणलें तें हाचेच विशयन तो कोण म्हूण हांव नासलो पूण ताका इस्रायलाक उगडाप करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयला आनी उपरांती साक्ष दिवन जुजे म्हणालो जुआंव म्हणालो पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गींत हांव देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो तो कोण म्हूण हांव नासलो पूण जाचेर पवित्र आत्मो देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो आयचो वांजेल कालच्या वांजेलाच्या वाचपथावन मुंदरसेला कालच्या वांजेलांत आमी आयकलें थोडे याजक आनी लेवीत जेरुजलेमाथावन थोड्या लोकांक जुआंव बाप्तिस्ता लागीं वचून ताचे कडेन विचारूंक लागले कोण तूं एक प्रवादी गी तूं एलिया गी
जुआं बाप्तिस्ताची जबाब जावन आसले, हांव एलिया न्हय, हांव एक प्रवादी न्हय, हांव एक साक्ष, आय एम अ विटनेस. हांव अरण्यांत बोब मारतेल्याचो थाळो, सुमयेची वाट नीट करा. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जुआंव बाप्तिस्त म्हणटा, हांव एक साक्ष, जे कितें हांवें देखलें आनी होस देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. जेजू जावन आसलो देवाची शेळी आनी जुआंव बाप्तिस्त जावन आसलो देवाच्या शेळयेची साक्ष आनी ताचो ताळो. तांचे मदें जेजू वर्तो, जेजू एक प्रवादी, जेजू देवाची शेळे. ताचे वाणे काडूंक हांव फावो न्हय म्हणून जुआंव बाप्तिस्तान सांगलें. जेजूच्या काळार मालिकाचे वाणो ह्या मोचे सोडोवचें काम गुलामांचें जावन आसलें, साकरांचें जावन आसलें. सांजू हांव बाप्तिस्त म्हणटा, हांव तें काम करूंक फावो न्हय. मोगाचें न्हू, चरित्रेंत जेजू जल्मलो. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान क्रिस्त जावन ताका तेलायलो आनी आमचो सुमी जावन देवा बापाच्या महिमेंत त्रिलोकी संवसारांत जेजू परगट जालो. पावल फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा, देखूनच देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. मोगाचें न्हू, जेजूचें नांव आमच्या कश्टां दुखांच्या जिवितांत उजवाड, भलायकी आनी संतोश हाडून दी. उजवाड, भलायकी आनी संतोश हाडून दी. जेजूचें नांव आमच्या हर एकल्याच्या वंटांचेर आनी जिबेंचेर सदांच आसून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C60 522. वेदिसशी बापा येता, अर्पण आमचे करता, स्वीकार तू कर म्हूण परता, बेसांव तुजे म्हाका. सर्वेस por tu आमचो रचणार सृष्टेचो, भेटयता उंडो गोवाचो, घुरता आमच्या वावराचो. जेजूच्या पोवी कुडीन बोलू ती जिविता खान जावं. वेदी सरशी बापा येता, अर्पण आमचे करता, स्वीकार तू कर म्हूण परता, बेसांव तुजे मागता. भावाच्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी एक्या पयसुबेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुजे परजा भेटयता ती देणी दायेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सत्ताय म्हणून आमी बावर्थान आनी भक्तीन सतमंतांव. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां
उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्परातय भोभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदीदारांनी सष्णाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यामनेच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रूपान दिसच्या देवाक वळखून आतां ना दिसच्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सलदल बरान सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. Dălbaraso servești portu, Sărgani sonsar भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस पोराचे नावी येतात का जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोंसोंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण दसत ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सश्णीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतांव. आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवानपण सबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागतांव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुसे तिचो पती, भगवान धर्मदत्ता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेष कर. Sar Nolam Sugardnar, San Joseph Reynard Metz, Blessed Maria Helena Josefa, आणि आमचे सुरीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
चोर पदवीदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सचनाच्या सचना आमेन. आमच्या सडोंधराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन आता आम्ही धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे कुशे सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक शिताव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळमें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें तिरेवंचे म्हाका फावना ज्योतान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर H34 H34. आमच्या काळजा जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका. जीवित नंद करून तुये आमच्या मोगाळ राया. नामान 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 तुका सर्गींच्या देव बाळका. वंदिता वाणी हर्षिता इस्प्रीत मोगाच्या. मोगान तूं बर आमकां मोगाळ जेजू सोम्या. मोगान तूं बर आमकां मोगाळ जेजू सोम्या. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळच्याक देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हणून उगडापें जालें. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुमचो आमकां एकवटायताय, तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सफल जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हणून मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे सर्वद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात ख्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे बोडकर. निमान गीत नंबर H10 H10. बेतलेमा शेरा गोरबांच्या गोट्या जल्माला आज आमचो सोडवंदा. मोरयेचे द्वारी आयलो संसारी राया सोराय करया नमस्कार. नामान बाळका करया बोडव्याचे गाया. नामान तारका गाव्या गीता उल्हासा. नामान बाळका करया बोडव्याचे गाया. नामान तारका गाव्या गीता उल्हासा. मोगाळ पुता सोवे औक्वार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे गुरुवे आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 103 आमकां म्हणटा सर्वेस्पर देव आमकां बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी धदोशी करतलो. ह्या नव्या वर्सान मोगाचे न्हू आमकां आध्यात्मीक तरान धदोशी करचे खातीर ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा बॉम्बे हांगा तावन दैवी कोलो रेतीर मंदिराक येतलो. जानेवारीच्या 4 तारखेर सोनवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत हांगासर रेतेर चलोवन व्हरतलो. सकाळी देवाचें उतर तो प्रकट करतलो. दनपरां 1 वरार तावन हांगासर आराधन चलोवन व्हरतलो आनी त्या आराधना वेळार बऱ्या भलायकी खातीर मागतलो. अंधारी बरी भलायकी खातीर म्हणजे ही वील प्रे फॉर इनर हिलिंग सांगाता सुटकेचे सोडवणेचे मागणे आनी तशेंच सरताराच्या शिरापांतले बंदडेन ते दुश्ट पात्राच्या सत्यांतले निवारण करचेच असलें मागणे तो चलोवन व्हरतलो. आनी अशें मोगाचें न्हू हांगासर देवाच्या उतरांचो शिवर आसतलो. सांगातास बऱ्या भलायकेची मागणी अजापां विजमिताय मोगाचें न्हू हांगासर देवूच आमच्या मदें त्या दिसा करतलो. देखून उडासतोरा जानेवारीच्या 4 तारखेर सोनवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत दैवी कुलो रेतीर मंदिरांत आमचो वेळ आमी करसिया.